Psalm chapter 143 verse 8. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी, कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरतां. हांवें सोलूंक जाय ती वाट म्हाका दाखय, कित्याक म्हजें काळीज तुका उबारता. Psalm chapter 143 verse 9. सर्वेस्परा म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका निवार, कित्याक तुका हांव शरणा येता. Psalm chapter 143 verse 10. तुजी खुशी करूंक म्हाका शिकय, कित्याक तूं म्हजो देव, तुजो बरो आत्मो सपाट मार्गार म्हाका सोलोन व्हरूं. Psalm chapter 143 verse 11. सर्वेस्परा तुज्या नांवा खातीर म्हजो जीव सांबाळ, तुज्या न्यायनितीन विघ्नांतलो म्हाका निवार. Psalm chapter 5 verse 1. सर्वेस्परा म्हज्या उतराक कान दी, म्हज्या सुस्काराक चीत दी. Psalm chapter 5 verse 2. म्हज्या बोबेचो ताळो आयकोन घे, म्हज्या राया आनी म्हज्या देवा, तुजे लागीं हांव प्रार्थना करतां. Psalm chapter 5 verse 3. सर्वेस्परा सकाळच्या वेळार तूं म्हजो ताळो आयकताय, सकाळच्या वेळार म्हजी विनंती तुजे मुखार दवरतां आनी तुजेर म्हजी नदर लावन रावतां. Psalm chapter 7 verse 1. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, तुजे ते हांव आसरो घेतां, म्हज्या पाटीक लागलेल्यांच्या हातांतलो म्हाका निवार आनी म्हाका वाटय. Psalm chapter 7 verse 10. देव म्हजी ढाल, तो म्हाका राखता, प्रामाणीक काळजाच्या मनशाक तो सांबाळता. Psalm chapter 7 verse 17. सर्वेस्पराच्या नितीवंतपणा खातीर हांव ताका अर्गां दितां, बोवडत्या देवाच्या नांवाची हांव स्तुती गायतां. Psalm chapter 103 verse 11. पृथ्वे वयर आकाश जितलो उंच आसा, तितलो व्हड ताका भियेतल्यांतय ताचो मोग. Psalm chapter 6 verse 2. म्हजी दया कर सर्वेस्परा, कित्याक म्हजें बोळ विरोन गेलां. म्हाका भलायकी दी सर्वेस्परा, कित्याक म्हजी हाडां शिरशिरतात. Wisdom chapter 7 verse 7. हांवें मागलें आनी म्हाका समजणी मेळ्ळी, हांवें विनंती केली आनी जाणवायेचो आत्मो म्हजे सरशी आयलो. कीर्तना 18 अध्याय 1-6. सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करतां, तूं म्हजें बळ. सर्वेस्पोर म्हजें कडाप, म्हजें कोटें, म्हजो सोडवंदार, म्हजो देव, म्हजें कडाप. हांव ताका शरणा येतां, म्हजी ढाल, म्हज्या तारणाचें शींग, म्हजो बुरूस. सर्वेस्पोराक स्तुती फावो, ताका हांव उलो मारतां आनी म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका तो निवारता. मरणाच्या लारांनी म्हाका वेडो घालो, विनाशाचे आवर म्हजेर आयले. पाताळाच्या दोर्यांनी म्हाका रेवोड घाल्लो, मरणाचे पास म्हजे मुखार आसले. म्हज्या आकांतांत सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो आनी म्हज्या देवाक हांवें बोब मारली. आपल्या मंदिरांत ताणें म्हजो ताळो आयकलो आनी म्हजी बोब ताच्या कानांत पडली.